बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. या सकाळच्या वेळाक प्रत्येक तरान आम्ही देवाक अर्घा दिवन ही बसोवणी आम्ही नियाळया आणि उसारया. Psalm chapter 130 verse 1-2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोमिया आयक म्हजो ताळो. Deuteronomy chapter 2 verse 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुमचेर आशीर्वाद घाल्यात. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. Deuteronomy chapter 7 verse 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशीर्वादीत जातलोय. तुमचे मध्ये कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुझ्या मुखलान वेतलो, तो तुजे सोवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे सांगता वेतलो आणि तुका विशेव दितालो. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मध्ये चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुम्ही म्हजी परजा जातल्या. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपला आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझे भुईंग फोव ते काळार पावस दितलो आणि तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचे ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसाची पावची ना. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. प्रत्येक तरान आमकां देवाची उतर आज म्हणटा की हांव तुज्या अकंतान थावन हांव तुका सोडयतलो. आसरो म्हजो तूं जावन आसा सोम्या म्हणून ह्या गायनाद्वारे सकाळच्या वेळा त्या सोम्याचो आसरो आमी आज मागून घेवया. रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रासरो, तुजे शिवाय दुनियाना आदार दुसरो. रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रासरो, तुजे शिवाय दुनियाना आदार दुसरो. Praise the Lord. Psalm chapter 50 verse 15. कीर्तनांत 50 वळी 15. आज देवाची उतर आमकां म्हणटा की अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार. केदाळ उलो मारूंक जाय आमी अकंताच्या दिसा. आमी देवाक उलो मारचो ना जाल्यार अकंताच्या दिसा मात्र, आनी बऱ्या दिसा उलो मारचे बारी उणें. सो देवाची उतर परत आज आमकां म्हणटा की अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो. तेन्ना हांव तुका निवारतलो. सगळ्या अकंतांतून आज देव आमकां निवारता. आज ह्या वळीचेर एक अंडरलायन घालन घ्या. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसाचे टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. आनी बुधवारा ब्रेस्ताराय 2 दीस रिट्रीट आसली. कितल्या लोकांनी टेस्टिमनी धाडला आनी ह्या रितीन जायत्या भाव भयणांनी जेजून हात लायला. प्रेज द लॉर्ड. आनी कोणें ही रितीचो व्हिडिओ पळोवना तांकां धाडा. कित्याक म्हणल्यार एवकरिस्ट आराधनांत जायत्या लोकांनी जेजून हात लायला. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच हांव तुमच्या मुखार एक घडीत एक टेस्टिमनी दवरता. म्हाका सांगले टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्याच नेबर गांवच्या एका भयणीन एका म्हयन्या पयलें म्हाका कॉल केल्लो. ताचो पूत भायल्या गांवांत आसा. आनी ह्या भयणीन कॉल केल्लो म्हणूंक लागली की ती आमचे जायते प्रॉब्लम्स, म्हजो घरकार जायते पियेता आनी मात्र न्हय की ताच्या गोमट्या कोणी धरल्या बरी जाता. आनी तो जायते प्रॉब्लम्स सांपडला. हर एक टायम ते गोमट्या कोणी धरता आनी तो जायतो पियेता आनी पियेवण्याचो एडिक्शन जावन गेला. आमाल पियेवण्याचो एक गुलाम जावन गेला. हांवें कांय ना फोन ताका दी म्हणलें आनी त्या दिसा हांवें ताचेर फोनार मागणी केलें. जायत्या बाबटी जायत्या पटी हांव फोनार मागणी करता. आनी ह्या भावाचेर हांवें मागणी केली, सोम्या राख आनी सांबाळ. कित्याक तुमचो जावन सासरो आज अकंताचे दिसा कश्टाच्या वेळार हांकां राख आनी सांबाळ. हे कुटुंब कश्टान आसा, आज अकंतान आसा. तूं एकलोच सोम्या आज ह्या कुटुंबाक सोडयतलो. धनी जावन आसाय. खंयच्या रितीन ते स्ट्रक जालात आज तांची वाटूक ते कर म्हणून थोडो वेळ हांवें मागणी केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू परच्या दिसा ती भयण म्हाका फोन कर म्हणा लागली, ब्रदर आज आमच्या घरात देवान आशीर्वादीत केला. जाल्यार परतून म्हणा लागली की ते म्हजो घोव आतां पियाना. सुमार एक
10-15 दीस जाले कम्प्लिटली स्टॉप केला. मागीर गो फोन करून म्हणा लागलो की फोन घेऊन म्हणा लागलो की ब्रदर ज्या दिसा तुवें मागणें केले म्हज्या गळ्याक कोणी दामून धरताली, कोणी म्हजे गळो दामतालो, राती न्हिदूंक दिनातली एक सकत म्हाका, आनी ते सकत म्हजे तो सुटोन गेली. आनी त्या दीस जेन्ना मागणें केले आज पर्यंत म्हज्या गोमट्याक कोणीय धरनात. आनी थोड्या दिसा 2-4 दिसा उपरांत हांवें चिंतलें की देव येदो व्हरतो म्हाका निवारता जाल्यार हांवें कित्याक ह्या गुलामपणान सांपडोंक जाय, कित्याक ह्या बेबदेपणान सांपडोंक जाय. देव म्हजो आसरो, तो म्हजो मोग करता, तो म्हज्या सांगात आसा जाल्यार हांवें कित्याक गुलामपणान सांपडोंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच दीस ताणें निर्धार केले आनी सरळ ताणें स्टॉप केले. आज अपूर्बायन घरांत ती गोबायला मागणी करतात आनी जायतीं कामां तांची स्टक जाल्ली. तांच्या गोबायलाच्या मागण्याद्वारे देवान तांची वाट उक्ती केली. मात्र न्हय, आशिर्वाद तांच्या घराब्यान देवान येयली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. परत आमी ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू परत आमी देवाचे तर म्हणटा आकांत दिसा तूं देवाक उलो मार. आमी उलो मारना, उलो मारता. हर एक म्हाका फोन केला, हर एक व्यक्तीक हांवें इतलेंच म्हणचें की आमचो बावर्तिल्लो वाडयचें. आमी बावर्तान घट रावूंक जाय, थीर रावूंक जाय. जेदाळ आमी बावर्त आमचो वाडयता तेन्ना आमी अद्भुतां पळयता. खाली वरान मागण्या करना मान बरे सांता बरे बायबल वाचता जायना. बावर्त सांतांचो बावर्त कसो आसलो, तांच्या हर एक आकांताचे वेळ देव तांच्या सांगात आसलो. तुमी पळय हांगा डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22 आमकां म्हणटा की 22, 23, 24 श्रद्धक, मेशक, अबेदेनेगो हे डॅनियल प्रवक्त्याचे ते एक जण सीस एक यूथ असले युवा जण. म्हणजे मग जेन्ना रायाच्या कायद्याक ताणी म्हणलें की हांव तुवें सांगलें आमी आयकना, आमी त्या देवाक आराधन करता. कित्याक तो निज देव, ताका आमी सत मानला, ताची सकत आमी अनुभव केला. त्या देवा शिवाय कोणाकी आमी आराधन करिना. तितले ती बावर्तान घट असली. राय कितें म्हणा लागलो, ताका धरा आनी उज्यान घाला. सगळी स्टोरी तुमकां सांगिना, तुमी कळीत आसा तुमकां स्टोरी. पळय म्हज्या मग तांचो बावर्त ते उज्यान पडता पर्यंत ती कांयच म्हणू ना. तांकां अखंड भरोसो आसलो देव आमच्या पक्षाक आसा. देव आमच्या पक्षाक. आमकां इल्लेशे प्रॉब्लेम जाल्ल्याचे आमी कितें बोब मारतात म्हण पळयल्यार फुरसत ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा कितलो लोक रडटात. कित्याक एक घडीभर त्या देवाचेर भरोसो दवरून पळय तूं, एक घडीभर ताचेर दिश्ट लावन पळय तूं, एक घडीभर तुजो बावर्त वाडोवन पळय तूं. अद्भुतां तुज्या दोळ्या मुखार आसात, अद्भुतां तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करत. कित्याक म्हळ्यार म्हजे एक्सपिरियन्स जावन आसा. म्हणजे मगच न्हू जेन्ना श्रद्धक मेशक त्या गाय जाणें बांदून उज्यान घाले, त्या दाळे काय म्हणून तिणें बांदतना आमी जाल्यार बांदचे सोडा, आमकां इल्लेशे लागल्या तशें कितले भोव मारता. बांदता जाल्यार तेणी कांयच म्हणू ना. मुखार येदोडो उजो भगा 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 जळटा आसा, तांच्या मुखार उजो आसा, इतला वयर उजो उरते आसा. ताका बांदला जाल्यार ती कांयच म्हणू ना. कान उडयता आसतना ती म्हणटा तुका अर्गा देवा, तुका महिमा. कित्याक अकंतांत आमच्या मागण्याक कान दितलो देव, अकंताच्या वेळा आमकां राखतलो देव. पळया जेन्ना तांकां बांदता पर्यंत देव तांच्या सायडीर खंय दोळे दिसनातला बरी आसलो. जांफरो तांकांय कितेंच अनुभव जायनातलो. जांफरो ती कांयच म्हणू ना. देवी त्या स्वदेश शांत आसलो. ताणी चिंतेत आसलो त्या बांदता देवान येवन सुटयत म्हण ना, कांयच म्हणू ना. ताणी ती शांत रावली. पळया आतां पळया दर न त्या काय की उडोवचो पोजिशन त्या टायमार देव थंय ना. आतां पळय ती उज्यान पडलात तांचे पयले देव थंय आसा. देव थंय आसा. आयजाय 45 वर्स 2 and 3 हांव तुज्या मुखल्यान वता. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगोच्या मुखल्यान देव गेलो आनी तो उज्याचे सगळे राउंड देवान एसी फिट केला. बरी एक थंड वारे तांच्या खातीर तयार करून दवरले. त्या वाऱ्या भितर ती पडली आनी कितें जालें ते पडतना दोरी तांची देवान सुटयली आनी 14 जाणां भोंवंक लागली. प्रेज द लॉर्ड. हे आज आमी एक्सपिरियन्स करूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. हे आज आमी अनुभव करूंक जाय. कितल्या लोकांनी म्हजे फोन करून म्हणला जण एकले तुमी आयकया. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो विश्वासी. कित्याक कोणी तुमकां कितेंय म्हणून दी, डॉक्टर कितेंय म्हणून दी, आनी कितें म्हणून कोणेय तुमकां सांगू फुरो हांव तुवें दिल्ले पयशे दितच ना म्हणून फुरो. देव ताचें मन बदलिता, देव ताचें काळीज बदलिता. कित्याक तूं विश्वासी देवा लागीं विश्वासी राव. आज तूं अनुभव करते अजापा. प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हज्या मोगाचे परतून आमकां म्हणटा श्रद्धा मेशक म्हणजे घडीत तुमी आयकलें. परतून साम चॅप्टर 64 वर्स 1 देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक. दुस्मानाच्या भिरांतींत हांव
म्हजो जीव राख. दुस्मानाच्या भिरांतीत हांव सगळ्या स्वत्र अकांत प्रॉब्लेम कश्ट तुझ्या जिवितांत तुका होप म्हणलोच ना. कितलो लोक म्हणटा काम ना पयशे एवरी डे लोकांचे फोना आनी पयशाचे प्रॉब्लेम्स आयकोन आसा. करेक्ट कित्याक म्हणल्यार हर एकले आमी जणेकले फसले. हांव म्हणना आज आमचो भावार्थ अस्कास जाला. आमचे भितर उणेपणां वयल्या वयर जैत वर्ते आसात. एक घडी भावार्थ कांचयल्यार आनी एक घडी भितर आमचो भावार्थ दंडळटा आनी सकयल पडटा आमी. परतून तीच कोडू चिन्ह आमच्या मुतीत येतात आनी आमी डिस्टर्ब जाता आनी डिस्ट्रॉय करून येता आमचें जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की किर्तन 64:1 देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक. आज म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक. गुंडायेन थावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. किर्तन 130 म्हणटा साम चॅप्टर 130:1 गुंडायेन थावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. परतून म्हणटा की आमकां देवाचें उतर जेरेमिया चॅप्टर 32:27 हांव तो सर्वेस्पर देव म्हाका साध्य म्हणलें कितें आसा. हांव तो सर्वेस्पर देव म्हाका साध्य म्हणलें कितें आसा. आज ज्या प्रॉब्लमांत तूं फसले थंयतून भायर काडूंक जायना की जाता. आज विश्वासपणान ते देवा सांगात राव, अटॅच जावन राव, क्लोज राव, टच करून राव. कित्याक पळय थंय तूं अनुभव करता अद्भुता. श्रद्धाक मेशक अबेदेनेगो देवाच्या सांगात रावली आनी म्हणलें की तूंच देवा. सर्ग आनी संवसार असलो उजो कांयच ना. एक घडये भितर एक सेकुंडा भितर उजो सगळो पालवंक सकूंक आसा. तुज्या साथी म्हणलें कांयच ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानू आज बरी टेस्टिमनी आमच्या मुखार आसा. ह्या भयणीन कशें अकंताच्या वेळार देवाक उलो मारलो आमच्या झूम आराधनांत कशें ह्या भयणी एक्सपिरियन्स केले आनी तिचे प्रॉब्लेम देवान तिचें नांव हांव नेणा बट देवान त्या मागण्याचें तिचें नांव उलो केलो आनी जेजून तिका टच केलें आनी ती कंप्लिटली बऱ्यापणान टेस्टिमनी तुमी पळया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वीणा रॉड्रिगस. हांव आबू दुबयतावन उलयतां. हांव कालच्या दिसा हेडरेशना वेळार म्हाका कठीण तकली पडापड आनी कठीण म्हाका पोटान दूख आसली किडनीच्या सायडीन आनी मस्त म्हाका टेन्शन जावन आसलें आनी म्हज्या मतीन मस्त समाधान नासलें. हांव मस्त डिप्रेशनार आसली आनी कालच्या हेडरेशना वेळार हांव जेजू कडेन मस्त दिमीर पडोन हांव मागोन आसली. ते जाल्यार ब्रदर प्रकाशन म्हजें नांवें आसलें. जेजू तुका आपटात, जेजू तुजी पिडा सिडा पुरा गूण करता म्हणून तक्षणांत हांवें क्लेम केलें आनी हांवें जेजूक तक्षणा हरगान दिली आनी म्हजी तकली पडापड आनी म्हज्या पोटाची दूख कंप्लीट गूण जाली. हांव कालसान थांब देवाक हरगान दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्यानू आज परत आमी सोम्याच्या मोगान बुडया. कित्याक म्हणल्यार जेनेसीस उत्पत्ती आमकां 21:14 म्हणटा. जेनेसीस 21:14 म्हणटा की आमकां उत्पत्तींत 21:14 म्हणटा की आमकां जदना हगार आनी इस्मायलाची जिवीत. पळया हगार आनी इस्मायलाक कोणें आब्राहामान तांकां तांचे जेवण सगळें दिवन तांकां धाडलें. कित्याक म्हळ्यार थंय आनी रावचें नाका म्हणून. हांव सगळे स्टोरी काडना ऑलरेडी टायम जाता आसा. मुखार पळयल्लें वयस जाल्यार तुमकां कळटा की जदना म्हज्या भुरग्यान म्हज्या दोळ्या मुखार मोरचें पळोवंक म्हज्यान सोसूंक जायना. त्याच कडेन ते पळया हागार कितें करता त्या रानांत कितें करता म्हणल्यार इस्मायलाक सोडून उदक सोदच्या खातीर पयस बसता. कित्याक इस्मायलाक जोरान तान लागली आनी तो जोरान रडोंक सुरू केलें ताणें. तेन्ना पळया देवाच्या भुरग्याचे रडणे देवान आयकले. कित्याक इस्मायलाचे रडणे देवान आयकले आनी देवान कितें केलें इस्मायलाचे रडणे देवान आयकून थंय एक उदक येशें केलें आनी इस्मायलाक उदक दिलें आनी कितले वर्सां त्या रानांत देवान तांकां राखलें. प्रेज द लॉर्ड. आज आमचे रडणे आयकतलो देव, आमचे रडणे पळयतलो देव, आमच्या अकंतांतून भायर काडटलो देव, कश्टांतून सोडयतलो देव. आमच्या सांगात आसो तो पयस ना. हे चिंती नाकात की आमचो देव आमच्या मागणें आयकना. तो आयकना कित्याक म्हणून क्वेश्चन नाका. तो आमचे तान पयस ना. आमच्या लागीं आसा, आमच्या थंय आसा, आमच्या सांगाता आसा, आमच्या हाताक जावन चलयतलो. एक्सपिरियन्स करा. आज दोळ्या आमच्या तान भिया, हात आमचो उक्तो दवरया. त्या सोम्याच्या दैवीक सत्याक आमी अनुभव करया आनी सांगा आज सगळे सोम्याच्या सरेंडर करा. कितली पॅटिशनां म्हजे लागीं दिला हांव ह्या मागण्यांक समर्पिता सोम्या लागीं आनी कितले लोक ह्या मागण्यांक पळयतात तुमी त्या सोम्याचे दैवीक सकत तुमच्या जिवितांत वळोवन दिया वेळा जे बॉन्डेजेस आसता ब्रेक्स जावन दिया वेळा त्या गायनान भाग घेवन म्हणया. ये सोम्या ये तू काळजान म्हज्या रास एक्सपिरियन्स करा मातकांनी हांव बुडला
माका तुनी तळ कर मुझे थंय सोमियातून हाके दुका खुदार सडवून मुजी घरच्या जालोय सडवून दार रक्षक तू सोम्या मोजो भद्राक्षो तुझे शिवाय धन्या नादार